Job chapter 20. नितीच्या रस्त्याक आडवाड ना. उपरांत नामाताचो जोफार उलयलो. ताणें म्हणलें, ह्या खातीर म्हजी चिंतना तुका जबाब दिवंक म्हाका बोळ कोत्तात आनी त्याच पासत म्हजी सोंसणीकाय इबाडल्या. म्हज्या खास्तीची शिडकावणी हांवें आयकल्या आनी म्हजें गिन्यान तुका परतिपाल करूंक म्हाका स्फुर्ती दिता. कालाच्या ओरोंबाक थावन आनी मनशाकूल ह्या संवसारांत आयलें ते मेरेन नश्ट्यांचें जैत फक्त थोड्याच खिणांचें. वायटोव्या मनशाची खुशालकाय चड काळ तगना म्हणून तुका खबर ना? आनी पातक्याची खुशालकाय घडीभर तगता म्हूण तूं नकळय? तो केदोय व्हडलो मनीस जायत अंतराळा दिशेन वयर सरत आनी ताचें माथें मळबाक तेंकत, तो शेणा परी नाच जातलो आनी ताका पळयताले ते तो खंय आसा अशें म्हणटले. तो एका सपना परी नाच जातलो आनी एका रातच्या दिसण्या परी उबून वेतलो. ताका सदांच पळयतले दोळे ताका केन्नाच पळोवचे नात आनी ताचें घर केन्नाच ताचेर परत नदर घालूंक पावचें ना. ताच्या पुतांनी गरिबांक परत दिवचें पडटलें आनी ताचे हात ताची असक्ताय तांकां परत दितले आनी ताचे हात ताची असक्ताय तांकां परत दितले. ताचीं हाडां तरणाटपणाचे शक्तेन भरलेलीं आसलीं तीं आतां ताच्या वांगडा धुलींत आसात. नश्ट ताका इतलें बरें लागतालें की तो मागीर खावचे खातीर थोडें आपलें जिबे पोंदाक सांबाळून दवरतालो. उपरांत तो तें आपले ताळयेक लावन खेळयतालो. असलें जेवण ताच्या पोटांत वेतालें आनी सोरपाच्या विखा परी वावुरतालें. ताणें जिल्लोली गिरेस्तकाय आतां तो वोंकता. देव ताच्या पोटांतली ती भायर काडटा. तो मनीस सोरपाचें वीख जिवतालो आनी सोरपाच्या पिल्याची जीब ताका जिवोच मारून उडयता. जैतुनाच्या तेलाच्यो नदी व दुदान आनी म्होंवान व्हांवपी व्हाळ पळोवपाक तो जिवो उरचो ना. आपल्या वावराचो फोळ परत दितलो आनी तो चाकूंक पावचो ना. आपल्या धंद्याचो फायदो भरूंक तो उरचो ना, कित्याक ताणें गरिबांक पिळून सोडलोले आनी ताणें गोरांक पिळून सोडलोलें बांदचे सुवातेर तीं नादयलोलीं. ताची आशा केन्नाच पुरी जायनासली, देखून ताची दौलत चड काळ तगूंक ना. ताचे आशेक कितेंच चुकोवंक नासलें आनी आतां ताची दौलत उरची ना. ताचे लागीं सगळें आसतनाय कनिश्ठाय ताका वेदो घालतली आनी निर्भाग सगळ्या बोळान ताचेर देंवतलें. देव ताचेर आपलो जळटो शिराप घालतलो आनी ताचे कुडीर बान्नाचो पावस रोखयतलो. लोखणाचे तरवारीच्या घांसांतलो तो वाटवलो जाल्यारूय कांश्यांचे धनुश्य ताका आसपास तोपतले. ताचे फाटींतल्यान भालो भायर सरतलो, ताचे पिंताचे पोतयेंतल्यान एक चकचकीत तलवार भायर येतली आनी ताचेर कांपेरो येतलो आनी सगलो लिपलेलो काळोख ताका गिरासूंक रावतलो. मनशाच्या हातान पेटूंक नासलेलो उजो ताका गिरासतलो आनी ताच्या तंबूंत उरलां तितलेंय तो लासून उडयतलो. सर्ग ताचीं नश्टेपणां उक्तीं करतलो आनी संवसार ताचे विरुद्ध गवाय दितलो. देवाच्या रागाच्या दिसा हुंवारा परी ताच्या घरांतली आस्पट व्हांवून वेतली. हो शेवट नश्ट्या मनशांचो, ताच्या वांट्याक देवान ताका स्थापला तो. देवाचें उतर हें.